In a Konkani riddles contest today, the fourth Parkone of the New Year is presented by Janet Rodrigues Jensen. Janet from Sweden is a teacher by profession. She obtained her teacher's degree in Sweden. She proudly says that she can speak two Scandinavian languages, Swedish and Danish. But she has not forgotten her Konkani and has maintained her connection with Goa and also with her Parkone, which she learned from her grandmother. Here today, she is presenting one of her grandmother's Parkone. Enjoy the 17th Parkone of the contest, Parkone Kitete Sang from Chikali Bio Crusaders. नमस्कार गोंयकारा, म्हजें नांव जॅनेट आनी हांव गांवांत थिवींची पूण रावता स्विडनाक युंग शारान. आयज म्हाका चड काळ खुशालकाय भोगता तुमच्या मुखार दवरूंक एक फारकोणे वो उमाणे. चिकाली बियो क्रुसेडर्सांनी हे म्हाका सयोग दिला म्हूण हांव तांकां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. म्हजी मामाय म्हज्या भुरगेपणांत आमकां फारकोणे घालताली आनी टायमपास करताली. म्हाका म्हज्या शामांचो आजून पासून खूब उगडास येता. चिकाली बियो क्रुसेड्सांनी हे फारकोणे हाडलां आनी कॉम्पिटिशन चालू केलां. हांव तांकां सगल्या मेंबरांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी हांव हे स्विडनांतल्यान हे फारकोणे घालतां. आतां म्हजे फारकोणे आयकात. हांव एका घरांतल्यान दुसऱ्या घराक वयता पूण भितर सरना. कितें तें सांग परतून सांगता. हांव एका घरांतल्यान दुसऱ्या घराक वयता पूण भितर सरना. कितें तें सांग. देव बरें करूं.